आयज सकाळीं आखे मारगांव हांगासर एक इन्सिडंट जालो. एक बापूय आपल्या भुरग्याक हांगासर इस्कुलान सोडूंक आयलेलो तेन्ना ताची आनी कांय लोक क्वॉर्टरान आयले, ताचे मदें मातशें उजत जाली. ते उपरांत तांणी जे गाडयेन आसले तांणी आपलें गान काडलें आनी ताका दाखयलें आनी ताका थ्रेटन केलो आनी ते गेले. इन्सिडंटली जेन्ना तेणी गान काडलें तेन्ना ते गानाचो पेपर वो कॅटलॉग सकयल पडलो आनी जे गान घेवन येयले तांकां खबर ना, ते गेले. मागीर हो जो बापूय भुरग्याक पावोवपाक आयलो तांणी पुलिसांक इन्फॉर्म केलें आनी आतां मारगांवचे पुलीस हांगासर येवन हे स्पॉटार आखे तांचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पुलीस आपले वाटेन सगलो उपाय घेतात ही केस कितें ते अंडरस्टँड जावपाक आनी सॉल्व करपाक. सद्याक ते हांगासर खंयसरूय ती गाडयेची CCTV footage मेळटा जाल्यार पळयतात. मडगांव आके सावन प्रुडंट मिडिया खातीर सावेर डायस.